बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमे जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाचा न्हू आयचो दीस सगळ्या पवित्र सभेक वर्त्य संतोष असो आणि दाबाज असो. देवस्तुती वर्सान पवित्र सभेन जल्मल्लो दीस म्हूण आचरण करच्या 3 फेस्तांपैकी एक आज आचरण करचे जेजू क्रिस्ताचे आवय मोरये मायेचें फेस्त. पूण आमकां मागलो दीच्या देव परजेक हो दीस तिडोड्या दाबाज असो. मोरये मायेक मान करच्या बराबर देवान आमकां दिल्ल्या नव्या बेल्या पासत देवाक अर्गां दिवचो दीस. सांगातच कुटुंबाचो एकतार जेवणा मरिफात परगडचो दीस. देवा आमच्या मोगाल बापान त्याच्या उदार मनान या पृथ्वीचेर यथेच पावसतान बरो हवो फावो कर रैतांक भलायकी दिवन तांचे वोवटीक ही सोबीत फुलां, पाचवी फळां, रांदाय आनी भाताची लांब कणशी दिल्या. तर उपकारी मनान देवान दिल्ले उदार मनान ताका अर्पुया. मोरये मायेच्या देण्या पासत ताका अर्गां दिवन हें बलिदान भेटूंक फुडें सरया. या मिसाक ते सभा अर्गां जावन भेटून दिता गॉडविन डिसोजा दुबई, लिली डिसोजा आर्ला दुसरो वाडो, जॉसी ग्रेसी जेरुस आणि सियान लोबो लॉरेट मायसो वाडो, नेरी आणि आंजेलिन डिमेल्लो लूड्स वाडो, पाऊल वॉस आर्ला पयलो वाडो, जॉन बॅप्टिस्ट लोबो आणि कुटाम आर्ला दुसरो वाडो, रोनाल्ड मेनेजेस कुटाम पंपई वाडो, पाऊल डिसोजा आर्ला पयलो वाडो, रॉय वीरा कार्लो आणि कुटाम बाळो जेसो वाडो, शिफानी रूथ पिंटो आल्ली पादे, मेरिसा आणि मेलरॉन डिसोजा लूड्स वाडो, नव्या वर्साचो खाजराचो वार्षिकोत्सव राजेश मारिया डिसोजा पंपई वाडो, सैरा आणि सेरेना मिनेजे सान फ्रांसिस सावेर वाडो, प्रिन्सन डिसोजा आर्ला दुसरो वाडो, लॉयड प्रीमल स्नेहल रोजारियो कुपराडी वाडो, जुलियाना मिनेजेस कुपराडी वाडो, जॉस्विन क्रास्ता नित्यादार वाडो. हे समेस्तांच्या त्या सवां पासत मागता आसतना आज पवी सभा चेडवां भुरग्यांचो दिवस आचरण करता. आमच्या सर्व नेणटुल्या भुरग्यां पासत आमी मागया. सांगातच आयच्या दिसा फेस्ताच्या आचरणा खातीर जायत्यांनी मुद्दम रावन आदार दिला. तांच्या त्या सवां पासत आमी मागया. मुगचनो इल्लोसो पावस आयलो देखून आमकां फुलां भेटोवंक आनी बरेंशें कस जालें. आमी आतां परत आमच्या इगर्जेंत आमी जमल्या. सक्कडांनी भक्तीपणान मिसांत पात्र घेवचें. अल्तार भुरग्यांनी शिस्त सांबाळची. सक्कडी भुरग्यांनी वडिलां लागीं आसलेल्या भुरग्यांक शिस्त सांबाळूंक प्रेरण दिवचें. भायर LED स्क्रीन घाल्यात आनी थंयसर ज्या कोण मिसाचें बलिदान भेटयता आमी सोम्या मुखार आसांव. आमी सोम्या मुखार आसांव म्हळ्यार चिंतपान बरोवन भक्तीपणान हो 1 घंटो जेजूक भेटोवन दिवच्याक आमी प्रयत्न करया. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार ठेवात आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांगता मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्पराजा लागीं मिनात करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
करूया. सर्गीच्या बापा आमच्या सोडून दरात मनशा सेम दिवचे खातीर आगणीक जाणवेन आनी मोगान भाग्यवंत आमकां बरी एकले जल्म हाडली. हो तिचो जल्म दीस व्हड संतोषान आमी संभ्रमता. तुवें वेंचून काडलेले जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो माण दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मसत घेवंक भावार्थान भरवशन आनी मोगान वाडत वसूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावे. मिका प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वस्पर म्हणटा, पूण तूं बेतलेम एफ्राता जुदाच्या कुळयांमध्ये तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तांव जल्मतलो. ताचो आराम न्हय आतांचो बगर भोव पुरविल्ल्या काळाचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो. उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलितांशी परतून येतले. सर्वेस्पराच्या पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तांव ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी दोश शांती जातलो. असिरियागार आमच्या देशाचे दाड घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचे पांय दवरतीत जाल्यार आमी तांचे विरोध 60 गवळ्यां आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या. ते तालवारीन असिरियाचे राजवट चलयतले. देवाचे उतर हे. पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिला तांकां सरसंगती देव ताच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जनाव. जांकां विसरून काडचे आदींच तो वळखून जनाव. तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जावन ताणें निर्मिलां. अशें
जायत्या भावभावडाच्या घरात आपल्या पुतान मालगडोकूच जायचंय म्हूण ताणें येवजिले. ह्या पासो जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितीवोन केली. जांकां ताणें नितीवोन केली तांकां ताणें आपले महिमेन भागीदारां केली. देवाचे उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सोपे असो. मग प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. क्रिस्ताचे जनन हे परीस जालें. ताचे माते मदयेक जुजे लागीं करार जाल्ले. पूण ताच्या लग्ना पयलें ती पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरयेक आपकीत हाडून ताका कुशीन हाडली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभोग पवित्रत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हे सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रभाद्या मनिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक आमकार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुवेल म्हणून आपयतले. इमानुवेल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. देवाचे उतर हे. जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भावा भयणी आनी भुरग्यांनो, सगळ्या देवस्तुतीच्या वर्सांत मुरयेची जायती फेस्तां आमी आचरण करता. आनी त्या पैकी आज आमी आचरण करचें मुरयेच्या जल्मा दिसाचें परब. हेर फेस्तां पैकी एक विभिन्न, एक विशेष करून कोंकण कार्यावळीच्या कातोलिकांक एक भोव वर्त्या संभ्रमाचो दीस. कित्याक म्हळ्यार
फाटल्या 9 दिसां जावन ल्हान भुरग्यांनी वडांनी आनी सर्वांनी फुलां हाडून मुरयेक मान केलो आनी मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेतलो. हे कुटां म्हणलें एवकारिस्ताच्या मेजा भोंवती आमी दाखोवन दिलो आनी अशें एक वर्ती तयाराय 9 दिसाची कर्ण आयच्या दिसा हो संभ्रम आमी परगडता जाल्यार ह्या दिसाक तेगे विशेष महत्व आसा आनी प्रत्येक जावन आमकां कथोलिकांक एक वर्तो संभ्रम असो दीस. देखून आज मोरी माई आमच्या सर्गी आवयचो जल्मा दीस आचरण करता आसतना अर्थभरीत आचरण करूंक आमच्या कुटुंबाची सर्वां पयस आसली परगांवांत आसली हे कुटुंब जावन तांच्या घरा फाटी आयल्यात आनी कुटुंबाचो एक संकेत तांणी दाखोवन दिला. थंयसर हे कुटुंबाचो संकेत उरता जाता आनी ह्या संदर्भी एकवट हाडूंक फाटी बदलच्यो 3 संगती आमी विशेष करून नियाळ करूंक जाय. पयलें जेजूची आवय आमकां बरी असो जल्मा दीस आनी तिच्या विशयांत नियाळ. दुसरें ह्या संवसारीक आमकां जल्म दिल्ली आमची संवसारीक आवय आनी तिचो महत्व. आज आमी कितें हांगासर एकवट जाल्या ह्या संवसारांत येवंक आमकां साथ जाला ह्या आदार जाला तर हे सर्व आमचे ह्या संवसारीक आवय वरवीं. आनी तिसरें मोती फेस्त असो म्हणजे कुटुंबाचो संभ्रम ह्या कुटुंबाची फेस्त म्हणून आमी उलयता. तर मुरयेच्या जिविताचेर थोडो नियाळ केलो जाल्यार आनी आयच्या दिसाक लागती जावन पवित्र पुस्तकांतली उतरांस विशेष करून साक्ष दितात. मनशा कुळांत मोरी माई तितली वर्ती दुसरी स्त्री देवान रचूंक ना म्हणटात. तितली एक वर्ती निष्कळंक स्त्रियेक देवान संवसारी रचनामध्ये ताणें रचूंक ना. म्हणजे आमी अशें समजूयात की ती कितली तिची वडविकाय कितली आसूं पुरो तिची महिमा कितली वर्ती आसूं पुरो. त्याच खातीर गाब्रियल पडव्यान तुका म्हळें नांवान कुरपण बरलेले सुरेस्पर तुजे संगता आसा अशें पडव्यान तिका नांवान केलो वंदन केलें. तशेंच एलिझाबेथीन तिका म्हळें स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. आनी देवाक मनशा रुपी ह्या संवसारांत हाडूंक तिणें कापलात दिली आनी म्हळें तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. असले उतरांनी असले विधेयपणाच्या खालतेपणाच्या उतरांनी मुरयेन देवाक मुरी देवाक कापलात जाली आनी तेच कल्पनाक लागून देवान तुका हुस्लो स्थान दिलो आनी तिणें दिल्ले खातीर कापलात दिल्ले वरवीं देवा तावन सणून गेल्ली देवाची वेंचीक भुरगीं पातकांत पयस गेल्लीं मनशा कुळाची भुरगीं देवाच्या कोपांत परतून फाटी आयली. जी प्रस्तुत जावची आसा तिणें भुरग्यांक जल्म दिसर सर्वेस्पर तांकां साणून घालतलो म्हणून मिका प्रवाद्यान सांगलेलें आयच्या वाचपांत आमी आयकलें. सुरवेली आवय येवेन सर्पांत हावन पातकाचें फळ दिलें तर नवी येव आमकां सरवणेचें फळ दिवंक पावली. पातकाचें फळ येवेन दिलें तर सडवणेचें फळ आमकां मरयेन जेजू क्रिस्त मार्फत आमकां फावो केलें. हेच स्त्रिये विशीं मिका प्रवाद्यान सांगलेली उतरां जावन आसात. जेजू जल्माच्या 750 इयर्स ताच्या पयलें मिका प्रवाद्यान हें प्रवाद केल्लें. बेतलेहमांत हांव सस्नाक राजोड करचो राय उदेवून येतालो आनी हींच ती पुरुशाची उतरां आयच्या दिसा आमी आयकली सुवार्थांतल्या निमाण्या भागांत. इसाया प्रवादी सांगता एक आमकां गर्भेस जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी हे दोनी प्रवाद सडोंदरेचे आवय जावंक आसचे स्त्रिये थंय बोट दाखोवन आमकां सांगता आनी ही स्त्री कोणूच न्ही बगर जेजूक जिव्या उंड्याक आपल्या गोपांत वावयली आमची मोरी माई.
नवाटेक देवशास्त्री खाल रन्नर सांगता फकत क्रिस्तव धर्माक मात्र एक आवयची गरज आसली. फकत क्रिस्तव धर्माक मात्र एक आवयची गरज आसली. कित्याक ह्या संवसारी देवाक आपल्या पुताक मनशापण दिवन संवसाराक हाडूंक आसलें. देवाक आपल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारी हाडूंक आसलें आनी त्या देखून ताका एका स्त्रियेची गरज आसली आनी ती गरज नाझरेत गांवच्या मुरयेंत संपूर्ण केली. आनी अशें मुरी देवा आनी मनशा मदें एक सोको जावंक पावली, एक मध्यस्थ या ब्रिज जावंक पावली. मुरयेक आमी एका नखेत्राक सरी करयेत. हे नखेत्र वाट दाखयता. आदल्या काळार कंपास या दिक्सूची थंयसर नासली आनी त्या देखून नखेत्राच्या उजवाडाद्वारे नखेत्राक पळोवन ते आपली वाट ते सोदून वेताले. धाकल्याक सांगचे तर जेजू बाळका कसं नामाण करूंक ते ग्राय नखेत्राच्या आदारान जेजूची नामाण केलो. जेजू पासून ते भेटले. तशेंच आमकांय तीच मुरी माय आमच्या कश्टाच्या परिस्थिती वेळार आमच्या कुटुंबांत कसले कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमकां ती वाट दाखयता. प्रत्येक जावन तीच मुरी माय आमच्या फिरगजेची पात्रण म्हणचो तो आसचें ते वर्ते भाग आमकां आसा. आनी आमी जाणाव हर एक दिसा तिचो सांगात आमकां सदांच मेळून आसा. तशेंच आनी एक लक्षण त्या नखेत्राचें आमी पळयता जाल्यार एक नखेत्र दिसाकी आसता रातीकी आसता. पूण आमकां तें केवल रातीक मात्र दिश्टीक पडटा. पूण दिसा कितें आसा आमच्या संतोशाच्या वेळार नखेत्रा बरी आमची मुरी माय आमच्या संगतच आसता. आमच्या संतोशाच्या वेळार आमकां मुरी माय तितलें पळोवंक मेळना. आमी आमच्या संतोशान मग्न जावन आसता. पूण कश्ट या काळोख आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार जिवितांत येत आसतना तो ल्हानसो उजवाड नखेत्राचो उजवाड जावन मुरी माय आमकां जागयता आनी आमकां सांगता की हांव तुजे सांगता आसा. आनी ह्याच खातीर कुर्सामळी थंयसर आसतना जेजून तिका आमकां उपसून दिल्लो. जेजून आपल्या शिसा कडेन सांगलें आपले तुजी आवय आनी मुरये माये कडेन सांगलें हो तुजो पूत. आनी असले लक्षणान बरयल्ली आमची सर्गीची आवय खंडीत जावन हर एका दिसा आमची जतन करता. दुसरें आज आमी नामाण करता या मान करता संवसारी जल्म दिल्ल्या आवयचो. आमकां जल्म दिल्ली आवय देवान आमच्या जिवितांत दिल्लें एक वर्ते आनी मोगाचें देणें जावन आसा. एक आवय एका कुटुंबांत मोगाची भंडार आनी कुटुंब एकवटून दवरचे विशेश तिका सकत आसा. कित्याक आवय आसले कडेन सर्वां थंयसर धांवून येतात. आवय दिवची दया माया आनी मोग खंयचेय व्यक्ती दिवंक सकना. देखून आयच्या दिसा ह्या फेस्ताचो संभ्रम चलोवंक आमचे संप्रदाय प्रकार मलगड्या घरा ह्या खंयसर आवय आसा थंयसर वचून आमी तो संप्रदाय आमी पाळटा आनी हो उत्तम संप्रदाय आमी केदाळे हर एक वर्सा पाळून आसा. कित्याक एक आवयक आमी दिवचो तो मान आनी ती आमकां तिचे थंय ओडटा. ती ओडणी आवय आनी भुरग्यां मदें कशी आसूंक पुरो. जावं दी ती आवय म्हातारी या भिकारी, जावं दी ती आवय ग्रेस्त या दुबळी, शिकपी या अशिकपी. हर एक आवयक आपल्या भुरग्यांतय तो मोग ती दवर नासता आनी हर एकल्याकी तो एक संबंध परत्यान फाटी मेळटा. देखून आयच्या दिसा हे फेस्त मोंती फेस्त संतोशान आनी अर्थाभरीन आचरण करूंक आमी चिंतलां तर पयलें जावन आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या आवयंक ह्या स्त्रियांक आनी चलया भुरग्यांक आमी पयलो मान दिवंक आसा. तांकां गौरवान लेखूंक आसा आनी ते व्हड मात्र आमी आचरण करचें हें फेस्त मोंती फेस्त अर्थाभरीत जातलें. अशें एक सांगणी आसा. एक वात आपणा खातीरच जळना, सूर्यो आपणा खातीरच उदेना, या फूल आपणा खातीरच फुलना. तशेंच एक आवय आपणा खातीरच जियेना. ती आपल्या कुटुंबा खातीर आपल्या भुरग्यां खातीर जियेता
आनी असली संपत्ती आमचे सांगता आसा सकाळी तावन राती पर्यान आमी न्हिदोगेच्या पर्यान ती आमच्या सांगता आसता आमच्या कुटुंबाची ती जतन करता आपणाची सेवा करीची म्हूण ती केदींच आसना ती हर एका फावटी दुसऱ्यांची सेवा करूंक अत्रे गूण आसता आनी अशें आमच्या खातीर चिनी व्हरोवची आवय आमचे तावन तिणें आशा करचें एकच मोग आनी एकवट अशें आसतना खऱ्या काळजान मुरये मायेचें फेस्त आज आमी आचसता त्या आवय खातीर मागया जायत्यो आवयो हांगासर आसात चलयो हांगासर आसात थोड्यो घरां आसूंक पुरो थोड्यो पेडेस्त आसूंक पुरो तांच्या हर एकल्या खातीर आमी मागया आनी तिसरें आज आमी घरा वचून फाटली जिमियेंतली आमची तशेंच तिक्षी ती गणितां पयस करन मागणें करन नवें जेवण आमी सेवता आनी हें नवें जेवण सेवता तर नवी मनशी आमी जावंक आसा नव्या जिविता कुशीन मेटां काडूंक आसा आनी हेंच जेवण आमच्या कुटुंबाचें फेस्त जावन आचरण करता आसतना सगळ्या कुटुंबाक सांगत दवरची तीच आवय आमची मुरी माय आयच्या दिसा आमकां परत्यान नवी मायटां काडूंक नवें जिवण जियोवंक नवी दिशा दिवंक आदार जावं दी म्हणून आमी मागया मोगाच्या भुरग्यांनो फाटल्या 9 दिसां तावन तुमी फुलां हाडन मुरयेक मान केलो मुरये मायेक विशेश तुमी आनी तुमचे तावन तुमच्या कुटुंबाचेर विशेष पेसावां ती आज आपल्या पुता लागीं मागोवन धाडटा मोगाळ भुरग्यांनो आनी सर्वांनो ती फुलां अर्पण मुरयेक केल्लो तो मान आज संपना बगार मुखल्या दिसांनी तो मुखार वचूंक आसा आनी अशें मुरयेक हर एका दिसा आमी मान करूंक आसा देखून तिचे तावन जल्मलो जेजू ह्या युकरिस्ताच्या बलिदानांत येता आज हे कुटाम जावन सगळे फिरगस कुटाम हांगासर आसा याजाक आनी तरुण भयणी हांगासर आसात आनी हेच कुटुंबा स्पिरीत मुखल्या दिसांनी आमची पात्रोण लॉरेत माई आनी आज आमी आचरण करचें फेस्त बाळक मोरी ती आमकां हर एकल्या की आपल्या मोगांत आरोवन दवरून दी आनी जेजूची सर्व बेसांवां आमच्या खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर मागून धाडून दी म्हणून मागया येवकारिस्तांतलो जेजू आमी सर्वांक एकवटून दवरून तांणी सांगलेली ती उतरां आपले तुजी आवय हो तुजो पूत आमी मुरयेची आनी मुरी आमची सर्गींची आवय आनी जेजू आमच्या सोडवणेचें प्रथम फळो आमेन आतां आमी बोवार्थाची उसारणी करया एकच देवाक सत म्हणटा सर पदवेदार पावतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसया आनी ना दिसया सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा देवाचो एकलो स्फूर्तो सर काळा आदी बापा थावन जल्मला देवा थावन उजवाड थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उचल्लो खरो तो देवा थावन जल्मला ताका रोखूंक ना बापाचे असो सस्य असो तांच्या भितर वस्तू केल्यात थोडे पासून सरकार थावन तो देव आमकां मुरयेची उदाहरण ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पॉन्स पिलो ताका गुरसार मारलो ताणें कश्ट मरून सोंसले आनी ताका आनी पेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुना जिवेंत जालो सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवटो आसतलो ईश्वर आनी जीव जाता तो बापा आनी पुता थावन निपटला बापा आनी पुता बराबर ताका समसरको नमस्कार आनी महिमा फाव प्रवादे वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापल्ले सभेक म्हणटा पातकांच्या पक्षाण्या खातीर एक पवित्र स्थान आसा म्हूण मानता
आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. सोमी मोगाळ आमची प्रार्थना तो समजून घेता देखून आमची प्रार्थना आतां सोम्या जेजूक अर्पिया. सर्गींच्या मोगाळा बापा, आमच्या बापा साहेबाक, गवळी बापांक, येजाकांक, धर्मिकांक तशें लायिकांक तुजे बिरांतीन भर. हे वरवीं पवित्र सभेन बेगिनपण वणोवन दी म्हूण मागता हांव. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर मुखेल्यांक आनी परजेक तुजे बिर्यांतीन भर. राष्ट्राच्या आनी परजेची सेवा तुजीच सेवा म्हणून मानून घेवन तांणी सेवा दिवंक आनी जिवंक तूं दया कर म्हूण मागता हांव. आमच्या फिरगस कुटुंबान तुजी बिरांत रास करूं. आमी सर्वांनी तुका विधेय जावन जियोंक आनी अशें आमी तुका दिन वाचूंक आनी तुजी सेवा करूंक उदार म्हूण फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या भुरग्यांचेर तुजी बेसवां देवूं. तांकां तुज्या पुताचे आवय मोरेच्या शेगुणांनी तूं नेटय. मोरये बरी तुजे बिरांतेन बरोवंक आनी तुज्या पुता जेजू बरी आपल्या वडिलांक मानवून जियोंक आनी शांती समाधानाच्या सांगातपणान वाडोवंक तुजे प्रेरण दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांत हांव पयस परगांवांत वावर करच्या सर साल्यांक तशेंच कृशी वावर करच्या सर कृशिकांक तुजे बेसावून दी. तांच्या वावटीक बरो प्रतिफळ लाभय आनी तांकां बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या संभ्रमीक मिसाच्या बलिदानान एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी माया मोगाचे शांती समाधानाचे फिरगस कुटाम बांदून हाडूंक आनी मोरये बरी क्रिस्ती केंद्रीत जिणी जियोंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळ बापा ही मागणी तूं दयेन मांडून घे आनी आमची प्रार्थना आनी आमी केल्ल्यो त्यो गरजो ताका तूं तुज्या बेसवांनी भर आनी आमकां आशिर्वादांनी भर. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवे.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. आपल्या मनाखाली महिने आमच्या नजरेच्या मोगाळा बापा, व्हडा मोगाण आमकां रिच्या कुसव्यांत आमच्या मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुताक आपल्या आवयची उपकारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर वांदवणांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सर काळींनी सर्वतय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा जल्मल्ले निती आमकारी मोरयेक आमी नामान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणतात. ताचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता. कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती थावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं समेत आसाय. देखून बापा, कालतेपणी हे मागणे करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. तशीच आज्ञा पाळून आमी हो संवसार संभरमता. तो परदीन जाल्यो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचलो, तो मोडलो, ती आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थ सुगोट परगटुया. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरण असो, ताच्या आनंदपर्यंत पुन्हा जिवंतपण असो आणि सरकार सोडणे असो, आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तुजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताची कुडीन आणि रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आणि जेजू सवे एक कूड आणि एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेले सस्नीक दान तूं आमकां करूं आनी अशे देवाचे माये भोव भगेवंत अवंकार मरयेच्या तुझ्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षींच्या आनी समेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्या दायजांत आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास करता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाच्या आणि पीटर पौल आमच्या गवळी बापाच्या संगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवल्या आणि मनियरा बराबर तुझ्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुझे पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रितीमोगांत थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजांत घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा. ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवण म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक सांग तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवेशन अत्रेकलेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर्व पातकांतले सुटय आनी सर्व आकतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक.
सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी तुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो मेळटली. Sembira Jesus servon dara Matyacha adara dayak munsubdara Jesu kakul dara Caat miaso sasrik sudak bauso Uswar tu somsraso tarok tumpat kiaso Prayam cakran zaso
भाग्याच्या संधीरा जेजू सोडवंदा भाग्याच्या आधारा दयाळून सुधारा जेजूला तुलदारा प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा,
कामकार मोरी आख्या संसार असो बरो असो आणि मनुष्याच्या सर्वांचे फांते म्हणून आम्ही वळखता देखून दिनवाशी आणि संतोष बरेत काढसन तिचे वरवी मनुष्य साहेबान आयल्या तुझ्या पुताक पुण्या रकावायनाच्या रूपान आम्ही घेतला तुझ्या आराधना जेजू ख्रिस्ता कात्रे कोण सोदूंक भावातना ताका आपलो सोडवंदार म्हण मानून घेऊ आणि त्याच्या एकपणान सदांकाळ जियोंक सुमेस्त मनशां फावो कर म्हण आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वांकडे बसया. देवाच्या कृपेन खाजर जाता रेविन प्रताप डिसोसा पुतो जेराल्ड डिसोसा आणि नातालिया डिसोजासो सान फ्रांसिस सावेरवाड्यासो सुनीता डिसोजा संगी विलियम डिसोजाची आणि एलिझाबेथ डिसोजाची आद्यापाडी अड्यारपद फ्रेगजची ही दुसरी चीट हांच्या काजराक कसली अडखळ असल्यार इगर्जमतच्या वडिलांक तिळसूंचो तुमचो कायदो जावन आसा. मगोचनो तुमकां सर्वांक म्हज्या नांवान बाब जेसनाच्या नांवान देवाच्या कृपेन भरलेलें मोती सायबिणीच्या फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. मोती सायबीन देवान दिल्लें पृथ्वेचें प्रथम फळ म्हूण सांगयेत आनी अपूर्व आनी अमूल्य देणें आनी तिच्या देण्या पासत आमी अर्गां दिता आसतना तिचे सुमेन देवान आमकां दिल्लीं इतर देणी समर्पिता. ही देणी प्रथम बेळ, दुसऱ्या सुवातेर आमची आवय आनी तिसरें चेडवां भुरगीं. आनी ह्या सुमेस्ताचो दिवस आज पवित्र सभा आचरण करता आसतना आमच्या बिसायबान एक अपुरबायचो उलो दिला. आमच्या चेडवां भुरग्यांतय मुर्येमायेचें मुखामोल पडोवया. आमची भुरगीं मोगाचीं पळयतना आमकां खुशी जाता. फाटल्या 9 दिसांनी भुरग्यांनी फुलां हाडल्यांत आनी ह्या मरिफांत एका पुरबायचें पवित्रपणाचें एक वातावरण आमच्या भुरग्यांकय आसा. हे सगळे भुरग्यांक आमचे मोरी माय आपणा सर्गी करून दी आनी आपल्या आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता आसतना आज आमी सगळीं सांगाता मेळून कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता, सांगाता जेवता आनी ह्या मरिफांत कुटुंबाचो एकवट आमी प्रगट करता. तीच मोडी माय कुटुंबाची राणी, कुटुंबाच्या एकवटाची गांस आनी ती मोरी माय आमची कुटुंबां राखून दी, सांबाळून दी आनी आमची कुटुंबांत येवची आणवरां पयस करून तिच्या पुताच्या मजतीन आनी बेसावांनी ती आमकां बरोवन दी म्हूण मागता. परत तुमकां सुमेस्तान फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. परगांवांत कुटुंबाच्या फेस्ताक हाजीर जावंक आसात जाल्ल्या फिरगस कुटुंबाच्या सर्व सन्यांक मुर्येमायेची ससाय मागता. हे संभ्रमीक मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या बाप ग्लॅडविन फेर्नांडीस 90 तसो उपकार बावुरता आनी मुरयेची आशिर्वादां ताच्या मुखल्या मिसावाचेर मागता. अलाहाबाद दियेसेचो फोवामचो याजक आपल्या मिसांव वावरांत परजोडून दी आनी देव आपल्या पुता सासणेक याजक मरिफांत ताच्या याजकपणाची संपूर्णपण जियोंक आदार दिवंक म्हूण मागता. सगळ्या फिरगस कुटुंबातर्फेन तांकां हांव अभिनंदन पाठयता. बाप ग्लॅडविनान येवन फिरगस कुटुंबातर्फेन दिवचो मान स्विकार करच्याक विनंती करता. फिरगस कुटुंबाचो उपाध्यक्ष, फिरगस गोवळी परिशदेचो उपाध्यक्ष आमचो सुप्रिमास्टर, कार्यदर्शी शैला बरबोजा आनी सर्व आयोगाचो संयोजक आमचो प्रकाश वास आनी सांगाताच आमचो पदराक प्रिंसिपल पदराक तांणी मुखार येवचें आनी आमच्या पदराक मान करचें. फादर ग्लॅडविन.
आमचे मदें आमच्या फिरगस कुटुंबाचे याजक आसात. बाब जेम्स वास आमच्या गुजरातांत ते वावर करना आसात. रजे हांगासर आयल्यात. ताच्या भलायकेच्या तापाक ते खातीर हांगासर आयल्यात. भोव संतोश जालो आमकां. कालच्या दिसा फोन करून बाब जेरी पत्रा म्हणालो हांवूय मिसाक जॉयन जाता. बरी खुशी जाली. बाब जेराल्ड आनी आसो उपकार पावता. आनी आमी ती आलतार एक 5 जाणांच्या याजकांक म्हणून केल्ली. आज आमी 5 जाण परती आसल्या आमच्या फिरगस कुटुंबाच्या हांगासर मिसांच्या बलिदानाक हाजीर जाल्ल्या याजकांचो उपकार पावता. देव बरें करून सांगता. ह्या फेस्ता संदर्भात तशेंच इगर्जेच्या नवीकरणा वेळा फिरगस कुटुंबाक विशेष रितीन आल्तारीर सेवा दिल्ल्या, आल्तार सोबयिल्ल्या, इगर्ज आमच्या सक्रिस्तींत विविध रितीचो आधार दिल्ल्या खोवेंताच्या दर म्हयन्याचो सुपिरियर सिस्टर इडोलीन, सिस्टर हेलेन, सिस्टर आयरीन हांचो उपकार पावता. आमची सिस्टर आमच्या खोवेंतांत 500 जाणां आसलीं. आतां 13 जाणां मात्री आसात. कालच्या दिसा तांचो उगडास काडी जंय सासलो. पूण इल्लेशें मतीसो इल्लोसो चड भार आसले वरवीं म्हजो उडास खंय गेलो कळीत ना. तरी आज तांचो उडास काडून तांच्या सेवेचो आभार मानता. तांचो उडास काडूं या ना काडूं ती आमकां सदांच मोगाची आनी तुमी तांकां जायतो आदार दितात. आमी सांगचें थोडे फावटी तुमच्या कार्यांनी तांकां जर तर आपयनातल्यार व्हडलें जायना म्हूण बगता. पूण इतली सेवा करता आसतना तांकां तुमी आपोवंक जाय. दुसऱ्या सुवातेर तुमच्या कार्यांक 10-11 जाण पदराक येतात. आनी 10-11 जाणांची मुस्तायकी थंयसर घालतात बेतात पात्रां. आदरपणी घडी करून दवरली. तितली मुस्तायकी थंयसर घडी करी जाय आनी जणलां बगलां घाली जाय. आनी ती सक्कळी सिस्टमची 50 वर्सां वयली. तेका जाल्यार ती कांयच कंप्लेंट करनासतना सक्कळी कुमोगणी करतात. देखून ह्या दिसा ह्या फिरगस कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा तांचो आभार मानता आनी तांच्या बऱ्या करण्याक मुरीमाय आशिर्वाद दिवं दी म्हूण मागता. ह्या फेस्ताक विशेष रितीन सेवा दिल्ल्या आनी विशेष रितीन इगर्जेच्या आल्तारीचें नवीकरण जाता आसतना म्हजे संगता वावर केल्ल्या आनी विशेष वाव केल्ल्या गवडी परिशदेच्या सर्वांचो विशेष रितीन उपाध्यक्ष सिप्रियान मास्टर, कार्यदर्शी शैला बरबोजा, आयोगाचो संयोजक प्रकाश वास आयच्या दिसा थंयसर थंडपीवन तयार केलां. ताणें आनी संगत्यांनी गवडी परिशदेच्या सर्व सान्याचो गवळेच्या नवीकरणाच्या वेळा हांगासर सुमार वेळ तांणी कसिला. आनी सांगतास इगर्जेच्या नवीकरणाच्या संदर्भात थोड्या स्त्रियो 5 दीस आनी हर एक दिसा सांजे 4 ते 6 वरां पर्यंत 7 वरां पर्यंत येवन नितळ्याचो वाव केल्या. तुमकां सर्वांचो आभार मानता आनी देव तुमकां आपल्या आशिर्वादान लोरेतमाय मरिफात मोतीमाय मरिफात आपल्या बेसाबाणी बरोवन दी म्हूण मागता. ह्या फेस्ता संदर्भात आनी आल्तारीच्या नवीकरणाच्या वेळा आधार दिल्ल्या आनी थोड्यांचो उपकार बावूर जाय. कालच्या दिसा थोड्यांचो उडास विसरलो जाल्यार म्हाका म्हजी सांगत आसा दास वावूरचे नावीन डिसोजा फ्लावर डेकोरेटर्स हॉलांत मीस आसा म्हूण सांगता आसतना सगळें बॅनर तयार करून गरजेचें डेकोरेशन मदें इल्लेशें दुसरें कार्यक्रम आयलें परत्याक गेलें. मागीर परत्याक एक कार्यक्रम आयलें परत्याक गेलें. फादर बरी दिसाचें तुमच्या हॉलांत मीस जाल्यार बरें जायचें. हांगासर येता आसतना खंय पुरा डेकोरेशन आनी पुरा आसा. राती म्हणसर 12 वरां म्हणसर रावल्यारय तांकां पुरा आसना. देखून ताचो उपकार पावता. आज पयलो माटो आनी चेरां सगळें ताणें वदपसून दिला. ताचो आदार मागता, ताचो उपकार मागता. रॉयल प्रायस सावंड सिस्टम आयच्या दिसा स्पॉन्सर केलां. सांगतास नवीकरणा वेळा हॉलांत सगळें सावंड सिस्टम 2 म्हयने ताणें केलां. मदेंच तुमकां गोत आसा आमचें एम्प्लिफायर गेलें. तक्षणच ताच्या एम्प्लिफायरान गेलें. मदेंच एक तर आसता आसतना 9 एक 5 मिनटां आसता आसतना थंयसर इलेक्ट्रिफिकेशन इल्लेशें रॉंग जावन न्हू, इल्लेशें अर्थिंग जावन न्हू, थंयसर आमचें तें मिक्सर गेलें. 2 मिनटां भितर ताणें हांड घालें. नाजाल्यार त्या दीस आवाज देखून खंय धाडत जाल्यार आपयल्यार म्हाका कुंभ करता तो तरणाटो. देखून ताचो उपकार बावता. देव बरें कर म्हूण सांगता. कणशी दान दिल्ल्या जॉन लास्रादो, नितळ केल्ल्या स्त्री आयोग आनी तिसऱ्या वर्तीच्या सान्यांचो फेस्ताच्या आनी नोवेणाच्या वेळा स्वीट्स वोदाक सोडून दिल्ल्या आनी तशेंच नवीकरणाच्या वेळा जायते फावटी
आमकां रिफ्रेशमेंट स्पॉन्सर केल्ल्या आणि ह्या फेस्ता वेळा आणि कालच्या दिसा नवीकरणाच्या सकाळच्या कार्याक काफी करूंक या माल्ट करूंक गरजेची साहित्य हो दाखसून दिल्ल्या आमचो मोगाचो GMT स्वीट्स अँड बेकरी आमचो लँड्सी रेगो ताचो हांव उपकार बावडटा. मुद्दम राबून भुरग्यांक स्वीट्स दिवंक कुमोग केल्ल्या सर्व दानीचो विशेष रितीन आयच्या दिसा खूब स्पॉन्सर केल्ल्या पीटर आणि शांती मॅनेजर्स पंपय वाडो आणि तांच्या तेगा भुरग्यांचो पर्ल प्रिन्सिया आणि प्रिमल हांचो उपकार बावडटा. फुलांचें मोल अंतराळाक सोडलां. एका काट गुलाबांचें मोल हांव चिंततां 300 रुपीज मोल एकदम सोडलां. एका गुलाबाक 20 रुपया. फुलां मोल जाल्यार आमकां फुलां जाय. हांवें सांगल्याक आमच्या क्रिस्ताटून आनी जॉब धाडून ताणें आमकां जाय तितलें फुलां वदक सून दिल्यांत देखून तांचो ह्या उपकार बावडटा. देव बरें करून सांगता. आमच्या इगर्जेच्या आल्तारीच्या नवीकरणा वेळार मुरयेचें एक बेसांव म्हणून हांव समजता. पाक्याच्या दुरास्ती काम जावन सुरू जाल्लें हें 2 वर्सां जावन केल्लें काम इल्लेशें सोडून एक तो कुडसून सगळें नवें जालें. कोणा लागीं पयशे हांवें विचारूंकच ना. एकल्या लागीं मात्र कितें म्हणी जाय गे फादर म्हूण सांगता आसतना हांवें सांगलें दिल्यार म्हाका तबेरनाकलाक पयशे दिता जाल्यार दिवें वत्ताय ना काय म्हूण सांगलां. तशेंच अर्द्या घंट्या भितर 1,25,000 गेले. आनी एकल्या लागीं म्हळें म्हाका एक आंबोचे पयशे दिताय जाल्यार दिवें हें वत्ताय ना म्हूण सांगलें. मात्र आमची फिरगज मग न्हू हें सगळें देवाच्या बेसावण तें जालें म्हणून म्हाका बघता. तुमी खुशे मनान दान दिवन आनी थोड्यांनी चिंतिनात त्याच्याकी सडीत आयवाज दिवन सगळें काम संपलें. देवाच्या घराच्या कामाक कांय उणें पडचें ना. एका मलगड्या फिरगजकाराची उदर सारकें जालें. सगळें सावंड सिस्टम लगभग 2 लाख पसून नवें घालां. 2 लायट्स 70,000 म्हणालो फादर 1 लाख जाल्यार हांव दिवंक तयार आसलो. नेकल्यान म्हळें आयली फादर म्हजे लागीं तुमचे लागीं उलोवंक आसा. फादर इल्लेशे इगर्जेक पयशे दिता आनी व्हडलो एमावंट बरयलो तितले काल्याक म्हाका पयशे म्हळें ना फादर. हांवें पुता लागीं सांगलें दिवचें जाल्यार इगर्जेचें नवीकरण जाता आमी तेचें सडीत आयवज आमी दिवया. देवाचें काम मोगाच्या भवनान पयलीं न्हू देवूच पंथाक पायता. सांपावल फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांतलीं उतरां खरीं आनी खंडी जावन तुमचें व्हड म्हणून बरें म्हणून ह्या इगर्जेंत परसळटा आनी हर एका कॉर्नर हर एका कोनशान दिसता. काल मीस जाल्या उपरांत सांजेर मीस जाल्या उपरांत एकलो माणेस म्हणालो फादर सर्गाक पळयल्लें बरें जाता. सर्गाक पळयल्लें बरें जाता आनी केलेशें सडीत करूंक जाय आसलें. म्हाका हांगासर तुमी जाणा आसात त्या कुशींत हांव मुरयेक इजबी हाडचें पुरा त्या सभाक घालून मुरयेचें सरकार सडलें आनी मुरयेचें खलें कुरवार पोवन मुरये सरकार संवसाराची राणी म्हणून कुरवार करतात. ही सगळीं ते सभा 20 ते सभा घालूंक जाय आसलीं. ताका कितें म्हळ्यार पयलें हांगासर त्याच खातीर दवरल्यो इमाज्यो दवरच्यो पूण आमी तें ग्लास पेंटींग म्हूण आसा ताचे खातीर आमी इलेक्ट्रिफिकेशन करून ऑलरेडी दवरलां. देखून मुखल्या दिसांनी आमी घालूंक तें प्रयत्न करतले ग्लास पेंटिंग्स. आनी ह्या मरिफांत भुरग्यांक पळयत आसतना हें वेस्ट न्ही सोबायक मात्र न्ही भागार भावार्थाची शिकोवण शिकच्या भुरग्यांक कळ्ळें. बरी गब्रियल बडवो इजबी हाडटा आनी मुरयेक सरकार आपण गेला आज बडवे आसले तांकां पळयतात आनी ते तांच्या काळजांत रोमता. आमी शिकयचें म्हणना काळजांत. टुडे विज्युअल्स आर इम्पॉर्टंट दॅन द ऑडियो म्हूण सांगतात. देखून ह्या खातीर आपुरबायची संगती पळया थंयसर जेजूचो जल्म मरण आनी जिवंतपण आनी सगळें सेंटर जावन आसा थंयसर एवकरिस्तांचो सोम आनी एवकरिस्ताचो दंड अर्थ द सॅक्रिफायस अँड सर्वीस. सॅक्रिफीस आनी सर्वीस. सॅक्रिफीस जावन आसा बली भेटयलेली शेळी त्या कुशीन आसा आनी सर्वीस जावन आसा पांय तुजी. हें जावन आसा एवकरिस्ताचो अर्थ. आमच्या भुरग्यांक सांगचो आनी ह्या मरिफात बाबार्थ वाडोवंक प्रयत्न करचें. देखून सर्वांचो ह्या वखदार उपकार पावता. सर्व खांबेल्यांचो आदार मागता.
काम करता आसतना आमचें तुमी जाणा आसात सगळें 50 जाणां आसलें अंतर लागीं पावचें आसलें सगळें स्कॅफोल्डिंग मोडलें जाल्यार एकल्याक मार जावंक सोडून हांगासर वयलो एक नोळो सकयल 10 जाणां नोळ्याक हाडून आसलीं नोळो पडलो कोणा की कांय जावना परपैती करतना एकलो कलिंगी जालें कांय जावना मोरी माय आपल्या भक्तांक सदांच राखता म्हणलें आमी समजूंक जाय ताचो उपकार ताचो सगळ्यांचो उपकार पावता ह्या तारीख मेज आनी सांगतास आंबो तयार केल्लो जावन आसा आकार तुमी जाणा आसा थंयसर ल्हानशीं पिक्चरां दिसतात ती 1-2 हप्त्यांनी बदलतली मातयो मार्क लूक जुवां ताणें केल्ली पेंटिंगां फायबर ग्लास पूण घालता आसतना निमाणें ती फुटली देखून परत्याक नवें सकन 2 हप्त्यांनी घालता म्हणून सांगलां ताचो उपकार पावता ह्या फेस्ताक पुरशवाक गाडी सांगताचो साऊंड सिस्टम बोदाकसून दिल्ल्या विन्सेंट फेर्नांडीस वेलंकनी साऊंड्स ताचो हप्त्याचे मीस मोती बरबोजा दुखीसे म्हणसो वाडो ब्रेस्तार दिसा 11:30 वरांचेर रेस्पराची मीस जेसन दिकुन्ना सांतांतून वाडो फुलिकेम्मान मानवी कुबळी येवचे इतर 15 तारखेर वाडे जमती आनी नवें जेवणचें पोंपई वाडो सिल्वेस्टर मेनेजर्सांच्या घरा 4:30 वरांचेर दुखीसय म्हणसो वाडो लॅन्सी फोन्सेकाच्या घरा 11:30 वरांचेर वाड्या फेस्त आनी मोती फेस्त आचरण कुपराडी वाडो जेकब जेम्स रोड्रिगसच्या घरा 4:30 वरांचेर आर्ला दुसरो वाडो सिप्रियन डिसोजांच्या घरा 4:30 वरांचेर लूट्स वाडो ऑल्विन फोन्सेका हांच्या घरा 4:30 वरांचेर आनी सांपेद्रू वाडो अपोलिन डी सिल्वा हांच्या घरा 4 वरांचेर येवचे घरा पयल्या दिसा उपरांत तिसऱ्या वर्डेचें मिटींग मिनी चलत आसतलें इगर्जेक दान ह्या इस्कॉलांत वाव केल्या ह्या मास्टराच्या भुरग्यांनी रुपये 4,000 इगर्जेक दान जावन दिल्या मुगोच न्हू नवीकृत इगर्ज बरी आकर्शीत दिसता इगर्जे भितर येता आसतना ती सडीत नितळ दवरच्या खातीर पांयांची ह्या वानो शुजांची धूळ पापून येवच्याक विनंती इगर्जेच्या उजव्या कुशीन निमाणो बाग ह्या कुशीन आसचो निमाणो बाग कोणी बसचें न्ही बागार थंयसर आमच्या कोयराच्या भुरग्यांनी थंय बसचें कोयराच्या भुरग्यांनी त्या मॅटार थंयसर हांगासर बसचें म्हाका तितलें बरें दिसना तांकां अवकाश करून दिया त्या कुशीक सडीत बांक घालूंक जायना फकत हांवें 2 बांक घाल्यात आनी हांवें तांकां सांगलां मायक आसले कडेन तो आसूंक जाय म्हणून देखून दया करून तांकां बसूंक अवकाश करून दिवचे ह्या आयताराक हांव आनी म्हटल्यार सगळीं फेस्तां तांणी थंयसर मॅटार हांगासर रावचें आनी तांकां सडा वचून उबेच रावचें पडटा कंदाक तुमी बसतना एटलिस्ट एक सर्मावळ्या येदाळा बसूंक तांकां अवकाश करून दिवच्याक विनंती करता आज आमचे आलतार भुरगे जायते जाण आसात हे सर्व आलतार भुरग्यांचो उपकार भोगता मुगुजनाथ पवीस सभा जागतीक चेडवां भुरग्यांचो दिवस आचरण करता आनी आमच्या फिरगोजीचीं 2 जाणां चेडवां भुरगीं कमाल किया हे म्हणयेत रिशल किरण लोबो तू थॉमस आनी ज्योती लोबोची आर्ला पयल्या वाड्याची आनी इंजिनियरिंगांत पयलें रँक काडला ताच्या एनाउन्स केला पण आमी ताका सन्मान करूना दुसरें मेलिटा प्रिमल लोबो तू मॅक्सिम लोबो आनी लिडिया लोबोची आर्ला दुसऱ्या वाड्याचें बीकॉमांत 5वें रँक काडला ह्या भुरग्यांनी लीज जावन एक सदान केलां ह्या भुरग्यांक सगळ्या फिरगस कुटुंबातर्फेन हांव अभिनंदन पाठयत आसतना फिरगस कुटुंबाच्यान दिवचो मान स्विकार करच्याक विनंती करता 2 जाणांनी हांगासर मुखार येवचें रेशल आनी मेलिटा आसा मेलिटा येला आसा मेलिटा मेलिटा बीकॉमांत 5वें रँक काडला ताका आमी अभिनंदन पाठोवया
भुरग्यांचे रांदता परत मग तुमकां सुमयस्तां बापजेस्तां म्हजें नांव मी फेस्ताचे शुभाशय पाठयता खर पावसा गेलो मोसोर जाल्लो म्हूण म्हाका दिसता सगळे पावस आयलो बेचे म्हूण सांगता आसतना मागीर मदें म्हणी भुरगीं पावस आयल्यार मागीर आतां वोत आयलें कितेंय जावन खूब गाणी येताना म्हणी वोत आयलें कित्याक म्हणल्यार ताचें मेळ्ळें पुरो लागता संतोष बाबा घरांत संतोष पवण हें फेस्त आचरण करच्याक विनंती करता आसतना आतां आमची कार्यदर्शी येता आनी मुद्दम राहुल्यांक स्वीट्स दिल्ल्यांक मान करूंक नांव वाचता आसतना तांणी येवन मानाची कडशीकाण घेवच्या विनंती करता मुगोशनो आमी तुमकां तिलसिल्ल्या प्रमाणे वैश्यच्या भुरग्यांनी एक व्हिडिओ कॉन्टेस्ट 2 मिनटाचें व्हिडिओ कॉन्टेस्ट तुमकां सांगला देखून घरा बसून एक व्हिडिओ करा आशिल्लेशें आबाक व्हडली मांयक सगळ्यांक इल्लेशें दाखया आनी ह्या मुरीफात व्हिडिओ करना आमकां धाडा आनी आमी त्यो सगळी व्हिडिओ आमी आमच्या वेबसायटार आमी प्रकट करतले म्हाका सांगू खूब आसा बरयता हांवें मुगोशनो आमचें वेबसायट Maria Milla D'Souza ताणें आनी रॉनविन रोड्रिगास आनी दोगां जाणांनी सामाजीक संपर्क आयोगा मार्फत आमचें वेबसायट कालच्या दिसा गवळी बापान उक्तें केलां तांणी मस्त वाव केला म्हाका गोत्तसो कितलो वाव केला म्हणून लगभग 15 दिसांचो वाव केला आनी भोव आकर्शीत जाला देखून त्या तूं सगळी आसा DSAची मॅसेजी मेळटात आनी तातूंत आमकां आनीकी एक दुबयचें एक घालूंक आसा दुबय फ्रेंड्साची एक थंयसर ब्लॉग घालूंक आसा देखून सगळी संगती तातूंत मेळटा दया करून तुमी पळोवचें हेरांक धाडचें आनी ह्या मरिफात आमच्या फिरगजेची कीर्त सगळ्यांनी प्रगट करच्याक तुमकां आपोवन दिता प्रत्येक तरान मारिया मिल्लाक आनी सांगाताचो रॉलवेनाक म्हजें अभिनंदन पीटर शांती आणि कुटाम सापेद्रो वाडो 30,000 रुपये जोक वेल्लो सरनाट वाडो 30,000 रुपये कोबा खातीर दान दिल्यात जोक वेल्लो सरनाट वाडो फुलां दान दिल्यान फेलिक्स डिसोसा लुट्स वाडो फुलां दान दिल्यान फेलिक्स पिंटो आणि कुटाम आल्लीपादे 10,000 रुपये रॅल्स्टन मॅरन रोड्रिगस दुकी सेबिन वाडो 5,000 रुपये कियान सिक्वेरा सातांतन वाडो 5,000 रुपये रॉय मिरा कार्लो बाळुतीस वाडो 5,000 रुपये आणि जॉय लोबो सांपेद्रो वाडो 5,000 रुपये लॅन्सी रेको आणि कुटाम GMची बेकरी आणि स्वीट्स लुट्स वाडो 5,000 रुपये रेनर रिओन क्रिझेल केलिस्टा सान फ्रांसिस सवेर वाडो 5,000 रुपये लॅन्सी बेकर्स आणि कुटाम सांपेद्रो वाडो 5,000 रुपये रॉबर्ट मिनेसस आणि कुटाम पंपई वाडो 5,000 रुपये सचिन नरोनानी कुटाम वाडोतीस वाडो 5,000 रुपये एवलिन मिनेसिस पंपई वाडो 5,000 रुपये विल्फ्रेड लुईस आणि कुटाम लुट्स वाडो 5,000 रुपये चार्ल्स फर्नांडीस सोनाट वाडो 3,000 रिया जेनिफर फर्नांडीस आर्ला पयलो 3,000 किरण विजय रॉड्रिगस वाडोतीस वाडो 3,000 रुपये 2,000 दिल्ली रुडॉल्फ लिली मार्टी सांपेद्रो वाडो आयवन लविनो मिनेस डिसोसा लुट्स वाडो ईवा इओन मार्टिस कुपराडी वाडो जोई नेथन एंड नॉलन कुपराडी वाडो आयसा डायना वास आणि कुटाम होसेसा वाडो सेलिन डिसोसा सा अंतन वाडो सेवरिन बेकर्स वाडोतीस वाडो प्रवीण आणि जॅकलिन कुपराडी वाडो एलोशियस सेरावो सोरनाट वाडो दुल्सिन मिनेसिस कुपराडी वाडो लिनोरा एंजल डिसोसा जन्मदिसा खातीर वाडोतीस वाडो एरल लोबो आर्ला दुसरो वाडो एलिजा पिंटो आर्ला दुसरो वाडो अलेक्स रोड्रिगस दुकी सेबिन वाडो वॉल्टर नोरोना सोरनाट वाडो रोशनी रिशल लोबो आर्ला पयलो वाडो फिलोमिना डिसोसा मोगारनाड अरुण आणि श्रुती मार्ता वाडोतीस वाडो रॉबर्ट मिनेसस सान फ्रांसिस वाडो 1,500 एडल आणि अबिगेल बर्बोजा सोरनाट 1,500 सिरिल रोड्रिगस पंपई 1,500 सुषमा मनोज देसा कुपराडी 1,500 मॅक्सिम तावरानी कुटाम होसेसा 1,500
रॉकी लिली डिसोसा कुपराडी 1100, जित्रोस डिसोसा आर्ला दुसरो 1000, वलेरियन डिसोसा कुपराडी 1000, डेल जोआना लोबो लोरेत माई 1000, विंसेंट रोड्रिगस सान पेड्रो 1000, हेनरी डिसोसा लुर्स वडो 1000, रोशनी रोड्रिगस सान पेड्रो वडो 1000, रीमानी लाविटा कोगियस कुपराडी वडो 1000, विक्टर रोशन लोबो आर्ला दुसरो 1000, सिरिल बर्बोसा सोनाड 1000, रिचर्ड लोबो आर्ला पहिलो वडो 1000, नाव नका मनारला दुसरो वडो 1000, अल्फोन्स क्रास्ता पोंपई वडो 1000, लिली कार्लो बाळक जिसू वडो 1000, नॉर्बर्ट सर्डाना बाळक जिसू वडो 1000, आयरिन पिंटो आणि कुटाम आर्ला पहिलो वडो 1000, रियोना रेशम फर्नांडिस सोनाड वडो 1000, रिचर्ड आयरिन डिसोसा लुर्स वडो 1000, जेम्स रोड्रिगस कुपराडी 1000, जेसन डिसोसा कुपराडी 1000, डैनी फोन्सेका तुकी सेबिन वडो 1000, प्रदीप रोहन पोंपई वडो 1000, एवलिन लोबो आर्ला पहिलो वडो 1000, मार्सेल लोबो सा आंतोन वडो 1000, लिओवास आर्ला पहिलो वडो 1000, प्रीति विजय लोबो लोरेत माई वडो 1000, सेलिन डी सिल्वा लुर्स वडो 1000, जेराल्ड बर्बोसा सोनाड 1000, एवजिन डिसोसा पोंपई 1000, जायलिन अयोना तावलो आर्ला पहिलो वडो 1000, एंटनी लोबो आणि कुटाम सान फ्रांसिस वडो 1000, रिचर्ड मिरांडा आणि कुटाम बाळक जिसू वडो 1000, स्टॅनी बर्बोसा दुकी सेबिन वडो 1000, एलियास फोन्सेका दुकी सेबिन वडो 1000, नाव नका म्हणून आर्ला दुसरो वडो 1000, कॅल्विन आणि रेनिटा लोबो आर्ला पहिलो वडो 1000, ग्रेशॉन डिसोसा दुकी सेबिन वडो 1000, रॉबर्ट डिसोसा कुपराडी 1000, जिसिंता पिंटो लुर्स 1000, मिल्टन मिनेसिस पोंपई 1000, नाव नका म्हणून कुपराडी 1000, सिंथिया डिसोसा लुर्स 85, रॅनवी लोबो सान फ्रांसिस सभेर वडो 85, विविना डिसोसा दुकी सेबिन वडो 85, जोसेफ कुटिनो सान पेड्रो वडो 85, लिली लोबो सान आंतोन वडो 85, राइना मिनेसिस पोंपई वडो 85, मेल्विन वास सोनाड वडो 85, सुहान कृष्णोरोन्ना बाळक जिसू वडो 85, स्टॅनी प्रकाश मिनेसिस इत्यादार 85, एल्विन जेन पिंटो आर्ला पहिलो 85, नाव नका म्हणून सान पेड्रो वडो 85 रुपये. मोदी फेस्ताच्या नोवेना वेळार स्वीट्स दिल्ली, सविता डिसोसा सोनाड रुपये 5000, ब्रायन मिनेसिस सान पेड्रो 5000, जॉस्टिन चालीस क्रास्ता इत्यादार 4000, ग्लेशवान डिसोसा सोनाड 3000, फिलेना आणि फ्राइना डिसोसा कुपराडी वडो 3000, डेवियन लूक मिनेसिस सान पेड्रो वडो 2000, क्युबर्ट लोबानी कुटाम बाळक जिसू वडो 2000, नाव नका म्हणून लोरेत माई वडो 2000, रोशन आणि रवीन मिनेसिस सान पेड्रो वडो 2000, जॉसी लोबो आणि कुटाम लोरेत माई वडो 2000, विनय अविता डिमेलो लुर्स वडो 2000, रिझल लेरॉय लोबो लुर्स वडो 2000, लिओन पाइस आग्रा 2000, सनविया क्रास्ता लुर्स वडो 2000, एरल ॲशक सिक्वेरा सोनाड 2000, मार्सेल डिसोसा बाळक जिसू वडो 2000, शिपानी रूथ पिंटो अल्लीमध्ये 2000, स्लाइना नोरोन्ना लोरेत माई वडो 2000, रिया जेनिफर फर्नांडिस आर्ला पहिलो वडो 2000, केविल रॅन्सिया रोड्रिगस बाळक जिसू वडो 2000, जुलियाना मिनेसिस आणि कुटाम कुपराडी वडो 1000, सुवाना रोड्रिगस पोंपई वडो 1000, एलानी आणि एनोरा पिंटो सोनाड 1000, सियोन गैब्रियल रोड्रिगस सान पेड्रो वडो 1000, ग्रीष्मा मार्टी सान पेड्रो वडो 1000, मिल्ड्रेड लोबो आर्ला पहिलो वडो 1000, आयवन लविना डिसोसा लुर्स वडो 1000, पाउल वास आर्ला पहिलो वडो 1000, रेवेन डिसोसा लुर्स वडो 1000, शालिनी डिसोसा आर्ला पहिलो वडो 1000, इवा योन मार्टिस कुपराडी वडो 1000, मायरन फर्नांडिस सान पेड्रो वडो 1000, रोमन डिसोसा लुर्स वडो 1000, डेनिस रोड्रिगस आर्ला पहिलो वडो 1000, सुजय रोड्रिगस बाळक जिसू वडो 1000, रेमोना आणि रिमोना पिंटो होसेसा वडो 1000, रेचल रूबेन क्रास्ता पोंपई वडो 1000, जेराल्ड रूपर लोबो सा आंतोन वडो 1000, सेलिन नोरोन्ना बाळक जिसू वडो 1000, नाव नका म्हणून मेळ्ळूर 1000, आलिस फर्नांडिस कुपराडी 1000, रोशन आणि रल्विन पास बाळक जिसू वडो 1000, अरुण आणि ग्रेसी रोड्रिगस लुर्स वडो 1000,
ॲशन लोको सांपेद्रू बडो 1000, वलेरियन आराना सांपेद्रू बडो 1000, चार्ल्स डिसोसारला दुसरो बडो 1000, रियोनो शेरल रोड्रिगस बाळक दिसू बडो 1000, रेनन मेनेझस पोंपई बडो 1000, विशालानी प्रीमा जन्म दिसा खातीर पहिला 1000, नवीन डिसोसा सांपेद्रू बडो 800 रुपये, मेरिसानी मॅग्रीन डिसोसा लुट्स बडो 700 रुपये, नेल्सन चॅल पिंटो सांपेद्रू बडो 700 रुपये, लिओ फेर्नांडिस San Francisco Vero 500 रुपये, क्रिस्मा रेझल डिसिल्वा San Pedro वडो 500 रुपये, सेलेन डिसिल्वा लुट्स वडो 500 रुपये, अल्बियानी अल्बिना पिरेरा वडो वडो 500 रुपये, जाना डेलिशा लोगो लोरेत मै वडो 500 रुपये, सिंथिया डिसोसा लुट्स वडो 500 रुपये, एंजेला आणि रेनन डिसोसा कुप्राडी वडो 500 रुपये, जिकब लसरादो कुप्राडी वडो 500 रुपये, स्वीडल कास्ता San Francisco वडो 500 रुपये, कियारा निकोल लोगो अल्ला दुसरो वडो 500 रुपये, रॉबर्ट मिनेझस San Francisco वडो 500 रुपये, आयरिन पिंटो आणि कुटाम अल्ला पहिलो वडो 500 रुपये, ॲडल आणि एबिगेल बर्गुसा चकनाट वडो 500 रुपये, रिचर्ड मिरांदन बळक दिसू वडो 500 रुपये, नावनाकामन अल्ला दुसरो वडो 300 रुपये. तसेच ही गरजेच्या नवीकरणाखातीर दान दिली सेव्हरिन नवीन डिसोसा फ्लावर डेकोरेटर San Francisco वडो, विन्सेंट फर्नांडिस वेलंकनी San Francisco वडो, GMG बेकरी सोमालक लॅन्सी रेबो लुट्स वडो, रॉयडन पाइस पल्स San Pedro वडो, जॉन लसरातो कंची दांडीला कुप्राडी वडो, रॉबिन बर्गुजा फोटोग्राफी केल्या सोनाट वडो. ही गरजेच्या नवीकरणाखातीर दान दिले सेव्हरिन बेकस पाणोक दिसू वडो 10,000 रुपये, लुसियाना डिसोसा पाणोक दिसू वडो 2,000 रुपये. तसेच कोणाचे नाव जर तर सोड गेला तर त्यांनी मुखार येऊचे आणि विकार बापा गावमान स्वीकार करसो. मुर्चनो कालच्या दिसा आमचे मिक्सर पाड जालें म्हणून आमकां सांगलें आनी हांगासर विल्फ्रेड लुईस हांगासर आयिल्लो आनी ताणें आमकां पयल्याचें एम्प्लिफायर दान दिल्लें आनी ताणें आमकां परत्याक 50,000 नवें मिक्सर दान जावन दिलां आमच्या क्रिस्तीन बाई तिच्या नांवान. देखून तसो उपकार पावता आसतना ताणें येवन ही मानाची वात स्वीकार करच्याक विनंती करता. मोगाचे न्हू हांव सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. पयल्यान पयलें हें मोती फेस्त ह्या कुटुंबाचें फेस्त आनी ताचे उल्हास हांव तुमकां सर्वांक पाठयता. हांव तशेंच देव बरें करूं म्हणटा हांगा सहा बेटवणी केल्ल्या सर्व याजक आसो आनी भक्तीपणी ह्या मिसांत भाग घेतिल्ल्या तुमकां सर्वांचो हांव काल जाता हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आनीक एवढाच आसा हांव
फेस्ताची मिसावण आसतना थोडे फावटी जागो फुल्ल आसलेल्यान भायर बसुल्ले आनी तशें हांव चिंतून आसलो एक दीस हांगासर येवन पावचें म्हणून आनी आज हो भाग म्हाका फावो जाला आनी त्या खातीर हांव देवाक अर्घ दितां आनी म्हज्या मुख्य मिसावाक तुमचे कडेन मागोवंक हांव विनंती करतां आनी तशेंच हर एक फावटी हांव मीस पेटयतना तुमकां म्हज्या उगडासांत मिसाक मेळ्ळा तुमच्या खातीर हांव मागतलो म्हणून हांव सांगता. सर्वांनी उबे रावचे. सर्वस्पर तुमचे सोबे आसो. ताबाचे आशिर्वादा खातीर सर्वांनी आपली तकली बागोवची. भाग्यवंत आमकां बरी सोपूत जावन देवाचे पुतळ मनशाकुळाची सरवण केली तोच तुमकां आपल्या दैन्यानी बरो. आमकां बरी उदेशी जिविताच्या रस्त्यार तुमी घेतलो ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरो. आज आमकां बरयेच्या परबे दिसता तुमी संतोश बरयत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजा बरो आनी आमकां बरयेचे मजतीन सस्नाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावो. आनी सर पदवेदार देवासो आनी बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सगळे सदांच आसो. बसून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. एकल्याचो उडास आसलो आमच्या गायन मंडळीचो. फाटल्या जायत्या दिसांत हांव आपुरबायाचें प्रॅक्टीस करना. आयच्या दिसा भोवरंगीत गायनां गायल्यान मात्रिणी हर एक फावटी आमकां आदार दितात. नवीकरणाच्या वेळारय त्या कालच्या दिसा ताणें आपुरबायाचें गायनां गायल्यान तांचो उपकार भोगता. तरबेती दिल्ल्या रॉयस टनाचो हांव देव बरें करूं सांगता. आतां निमाणें गीत आमी गावया. निमाणें गीत गायत आसतना कणश्यो वाड्याचे गुरकार तुमकां वांटतले. कोणाक जाय ताणें काणी म्हणजे जर तर कोणा लागीं आसात जाल्यार ना जाय जाल्यार कितल्योय कणश्यो आसात. परगांवांत व्हरून कोणाक म्हणून जाय जाल्यार कणश्यो घालतात रितीन आसात देखून तुमी व्हरचे.
बरें सैबिनी बगेन सुचेत तुवें एवर आमकां आमच्या दुस्मनांतले बापाचे सत्य